राज्यातले डिजास्टर मॅनेजमेंट किदें करता खबर ना. पावस तेंकलो तरी रस्ते खणून सोडल्यात, जाका लागून रस्त्यार उदक साठोवन उरतले, लोकांक गरजे भायर त्रास सोंसचो पडटलो. मडगांव रावणफोंड वाठारांत ताजी देख मेळटा. सिवरेजीच्या कामांक लागून रस्ते फोडून दवरल्यात, लोक बेजारल्यात. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते रावणफोंड आसात. लोकांची साकून जो रावणफोंडा रोड आयला वो सिवरेजी खातीर फोडलेलो, पूण आजूनय काम थोडी घणी कंप्लीट जाला. थंय सगळी माती आनी अर्धकुटचे सामान तशेंच आसा. हे बेगीच्या बेगीन काडचे आनी जे शिवरेजी काम आसा हे बेगीन कंप्लीट करचे. कित्याक आतां पावस पडटलो, इस्कॉल कमेंस जातात आनी ह्या इस्कॉला भुरग्यांक वचपा खातीर कित्याक कितलीशी इस्कॉल जी आसात ही ह्या रावणफोंडार आसात आनी ह्या इस्कॉला भुरग्यांक त्रास जावचे न्हू म्हणून स्थानीक लोक आसात हेणी मागणे कडेन आसात. त्याच बरोबर जो एमएलए आसा उल्हास तुयकर हेणी मातशे लक्ष घालचे आनी हे जे रोड आसात हे बेगीच्या बेगीन हॉटमिक्स करचे म्हणून मागणे कडेन आसा. आमकां रस्त्यार हाडचे न्हू कित्याक इस्कॉल कमेंस जातले, हांवें भुरग्यांची वचपाची येवपाचे खूब त्रास जातले. कित्याक हो डामोर जो हॉटमिक्स जो आसा हो घालपा जाय आसा, पूण सिवरेजी नांवाचेर कितलेशे जाण किती रोड फोडून गेल्यात आनी खंय खंय फोडली म्हूण ते सुद्दां कांय कळना. म्हणूनच स्थानीक लोक जे आसा तेणी मागले कडेन आसा आनी तेणी अपील केला जो नावेलीचे एमएलए आसा उल्हास तुळेकर हेका अपील केले कडेन आसा की इस्कॉल ह्या 8 दिसां भितर तुवें हेजेर हॉटमिक्स घालचो आनी हें काम कंप्लीट करचें. म्हणून जे नवी काम आतां चालू आसा तें बरें आसा, पूण जे कडेन कंप्लीट जालां थंयी काम काबार करचें आनी हॉटमिक्स घालचें म्हणून आतां तेणी मागले कडेन आसा. हांगा एमएसा कडेन नावेली कॉन्स्टिट्युशन पडटा आनी जेन्ना जायकाचे म्हणजे सिवरेजी कनेक्शन येयलां तेज्या नांवार हे रस्तो खणीत आहा. गेल्ले 12 म्हयने रस्तो खणटाय. मात कॅमेरा ताका पळयले आतां पावस येवपातलो. आतां आमगे हांगा 2 इस्कॉला आहा, शेणवी इस्कॉल आसा आमगेले, मागीर शिशुविका इस्कॉल आहा. ही भुरगीं सगळीं रस्त्या वचपाची, मोटरसायकलीन पावयतले, पेरंट्स पावले, ही परिस्थिती फाल्यां कितें जावपाची आनी फाल्यां हांगा कोण पडलो जाल्यार हेका जबाबदार कोण आसा. म्हाजी मागणी आहा भाई उल्हास तुयेकर कडेन हेजेर मातशें लक्ष घालपाक जाय आनी हो जवळ जवळ लकाकी टू रावणफोंड पर्यंत तो फूल रस्तो पिड्ड्यार करून दवरला आनी आयिल्ले दिसा हांगा एक्सिडेंट जाता, कोणाचो पांय मोडटा, कोणाची हाडां मोडटा आनी कोणाचो जीव पासून गेल्लो आसा हांगा. आनी 2-4 म्हयने पयली 2 बायक टू बायक मारून अशें हांगा प्लॉट हो मात्र दाखय रमेश दाखयता हय म्हणजे इतले त्रास जाता खूप जाले. हांव मागता आमदारा कडेन हेजेर बेगीन बेगीन आतां 15 दीस 15 सप्तक हेका हॉटमिक्स घालपा जाय ना जाल्यार अनर्थ जाले जाल्यार आमी रस्तो आडयतलो. आनी म्हाका खात्री आसा जेन्ना हो न्यूज आमदार साहेबा कडेन वयतलो तेन्ना आमदार हेजेर रोखडो लक्ष घालून करता. आमदार सद्या सुपर पावरां आसा, आमदार सगळें काम करता. नावेली मतदारसंघ तेणी सगळें चकाचक केल्लो आहा हॉटमिक्स घालून सगळें बरें काम करता. हे 8 दिसां भितर हॉटमिक्स घालून हांगा रोड क्लियर करून म्हाजी मागणी आसा. तशेंच हांव आमदारा कडेन बी उडयतलो, समारोह उलयतलो, एका सारको वयतलो आमदार सांगतलो हांव उल्हास तुळेकराक बेगीन बेगीन आनी म्हाका खात्री आसा तो करतलो म्हणून. तुमकां रस्त्यार येवपाक पडपा ना, रस्त्यार पळोवपाक खबर आनी हो न्यूज आमदारा कडेन पावपाक जाय अशें अशें आसा म्हणून. हांगा मिलिटरी कॅम्पा सायडीन आनी आमचे हांगा 4-5 इस्कॉल आहा. सगळ्या पावसांत सगळीं भुरगीं आमची चलोन वयता चलोन येता. कित्याक एक बस इस्कॉला कडेन ती बशींतल्यान सगळीं भुरगीं जाणा, थोडीं भुरगीं चलोन वयतात आमच्या इस्कॉलान तेन्ना त्रास जावचे न्हू आनी पावसा पयली जे आसा बेगीतल्या बेगीन हॉटमिक्स जावन सगळीं म्हाजी मागणी आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.